Even as Goa's western bypass nears completion till Nuwe by the end of this month, concerns persist over its delayed progress in areas like Kukoli and Bali. These areas serve as major routes for both daily commuters and heavy traffic, which increases the urgency to complete these bypass stretches. Today, we look into why these critical sections remain unfinished and how this impacts both safety and traffic flow for residents and road users in South Goa. ते नॅशनल हायवे जी 66 आसा आणि जी वेस्टर्न बायपास येता ह्या वेस्टर्न बायपासाचेर आसा आनी हो वेस्टर्न बायपास जो आसा हो नुव्या साकून जो नावेल पर्यंत येता हेजें काम खंय तरी बंद आसलें आनी स्लो आसलें हेजे खातीर हांगचे लोक आनीक MLA जो आसा वेंजी विएगस बाणावलेचो हो कोर्टाक गेले आनी हायकोर्टान तांकां एक ऑर्डर दिली की नोव्हेंबराच्या 20 तारीख म्हळ्यार तुमी हो रोड जो आसा हो ओपन करतले काम पूर्ण करून आज तुम्ही पळयतात काम जोरान चालू आसा आनी हो आनी 8 दिसां भितर हो रोडाचें जें काम आसा हें कंप्लीट जातलें. आज आमी इंजिनियरा फुड्यांकूय उलयले तांणी सांगलें की आमगेलें आनी 8 दिसां भितर हेचें काम चालू जातलें. आतां प्रश्न निर्माण जाला तो हो की हो रोड तुमी क्लियर केलो जो मुखाल्ले कितें नावेली साकून जो काणकोण पर्यंत वयता हेचेर कितें आनी तुमी जाणा आसतले की कुंकळे ह्या कामाक जर रोड इतलो उशीर आसा आनी तो रोड बाजारांत गेले थंय कितें प्रॉब्लेम जातले बाळ्ळी कितें प्रॉब्लेम जातले हें आतां आजुनूय तेणी पळयलें ना. मुखाल्लो टेंडरूय जाल ना म्हणटकीर काम करप कशें हांगा खंय तरी ऑथॉरिटीन लक्ष दिवपाक जाय हायवे ऑथॉरिटीन आनीक खंय तरी लोकांले प्रश्न आसा ते सॉल्व करपाक जाय ना जाल्यार सगळी लोकांक हांगा त्रास जातले. हो स्ट्रेच काबार जाल म्हूण जायना तर मुखाल्ले स्ट्रेचाच कितें हांगा ही काम काबार जाल्यार बरी गजाल आनी हायवे जायीच सगळ्या लोकांक पूण जे लोकांक त्रास जातले जे लोक काणकोणच्यान बांबोळी हॉस्पिटलां येतले या एअरपोर्टार येतले हेंचे कितें कित्याक कंजक्शन आतां उरलं म्हण तें काणकोण साकून जे येता ते कुंकळे म्हणल्यार कंजक्शन आसतलें आनी हेचेर खंय तरी सरकारान बेगीच्या बेगीन उपाय काडचो म्हणून मागतात. Ramesh Naik Rao, Subhashish Kuvekar and Muzaif Sheikh for Goa 365.